म्हज्या मोगाल बाबां भयणीनो, आमी पास्काच्या आतोल्यांत आसां. देखूनच आमची कुशालकाय आनी संतोश चोडटा वाडटा, कित्याक जेजू आमचो जिवंत जाला आनी ताच्या जिवंतपणांत आमकांय भाग मेळ्ळा. आनी आयज बुधवार, एप्रिलाची 23 तारीख. आमची भाव भयणां जायतीं मिसाची भेटेन वांटो घेता. कांय जाणां तांकां मिसाक वचोंक जायना, घरांतूच आसता तीं, पूण हो आमचो नियाळ तांकांय बी पावता. देखूनच ह्याच कारणां खातीर हो थोडोच वेळाचो नियाळ हांव तुमच्या दोळ्यां मुखार दवरतां. आयचें वाचप आनी ह्या आठवल्यांत हेंच वाचप जातलें, आमच्या दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रू आनी जुआंव हांची खबर आमी आयकतले हांव. पेद्रू आनी जुआंव मागणें करूंक देव टेंपलांत वेता. तांकां थंयसर मेळटा एक ल्हानगो मनीस जल्म मागता. देव मंदिराच्या दारा लागीं तो बसलोलो आसलो आनी तो भीक मागतालो. ताणें पेद्रू आनी जुआंवाक पळोवन ते समजलो आपणाक खूब भीक पडटली म्हणून, आनी तो तांचे लागीं भीक मागता. आनी पेद्रून म्हटलें, म्हजे लागीं रुपे ना, भांगारूय ना. मुखार पेद्रून तांकां सांगलें, नाजारेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका हुकूम घालतां, चलूंक लाग. आनी त्याच वेळार आनी तेच घडये पेद्रून ताका उबो केलो. आनी हो मनीस ल्हानगो उडयो मारून चलूंक लागलो आनी देवाक वाखाणीत तांचे बरोबर देव मंदिरांत भितर गेलो. पेद्रू देवाचे पदवेन, जिवंत जाल्ल्या जेजूचे पदवेन हें विस्मीत करता. देवाची पदवी आमचे भितर आसा. जिवंत जाल्ल्या जेजूची पदवी आमकांय मेळ्ळ्या. ही पदवी आमकां देवान दिल्या. ती कशी आमी वापरता? दुसऱ्यांक आमी बरें करता देवाच्या नांवान. देवाची पदवी दुसऱ्यांच्या बरेपणा पासत आमी वापरता. कितलें बरें गरजेवंत सवें आमच्यांनी करूंक जातालें. तर दुसऱ्यांक बरें करूंक आमी प्रयत्न करुया, अशें पयल्या वाचपांतल्यान सिद्ध सोत आमकां मेळटा. आनी दुसरें वाचप म्हणटा पळय तें आमच्या जॉनच्या लुकासाच्या एवांजलांतलें. तेवूय खबर करता जेजूच्या पुनर्जिवंत जालेल्याची. दोग शीस आसले, ते एमाउस्तान जेरुसाल्याक वेताले आनी एक व्हडली वाट ती सुमार 11-12 किलोमिटरांची वाट. आनी ते एकदम दुखेस्त आसले, चिंतेस्त आसले, कित्याक तांणी आयकलेलें एक मनीस, बरो मनीस तो, आनी दुसऱ्यां पासत मेलो, जीव दिलो. तो आतां खूंय गेला, कितें ताचें जालां ते घुस्पताले आनी ते नकळो आसले ताचे विशीं कितें घडलां पळय तें. देखूनच ते अशी वाटेर चलता आसतना एकलो तिसरो मनीस मदकत उबो जाता आनी तो म्हटल्यार हो तो जिवंत जाल्लो जेजू. आनी हो जेजू जिवंत जाल्लो सगलो इतिहास सोडवणेचो तांकां उक्तो करता. आनी हे दोगूय जेजूक चिकटून रावता आनी जेजूचे खरे शीस ते जावंक पावता. देखूनच आमकां कुशालकाय भोगता की जेन्ना हो पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू आमकां मेळ्ळो की ना, आमच्यांनी ताचे फाटल्यान वचूंक जाता आनी आमच्यांनी ताचो बरो वावर परगटूंक जाता. हें मनान आमी घेवया हो नियाळ करतना. आनी खरीत भाशेन हो सयक घेता तुमचे ताय मागूंक, आमचो मोगाचो पापसाय बरो गवळी संवसाराक अंतल्लो काल ताका सासणाचें सूख देवान फावो करूंक.